राजू भट आयतारा सांजे मोले बाजारांतल्यान आपल्या घरा वयतालो। जांबोली मोल्या अंतर्गत रस्त्यावेल्यान घरा वयतना मुखारल्यान गाडी येता म्हणून राजून आपली स्कूटर कुशीक घेतली। इतल्यानूच तो खड्ड्यान पडलो। मुखार खड्डो आसा हाची ताका कल्पनाच नासली। वीज खात्यान भुंयगत लायटीच्यो केबली जोडपा खातीर आयतारा सकाळ फुडेंच हो खड्डो खणून दवरिल्लो खंय। काळखान ताका हो खड्डो दिसलो ना। कंत्राटदाराच्या बेजबाबदारपणाक लागूनच राजूक आपलो जीव वगडावचो पडिल्ल्याचे लोक उलोवन दाखयतात। आमी मोले हांगा आसा ज्या जाग्यार राती एक वायट घटना घडली। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बरो रस्त्यार तो खड्डो खोदलेलो की भुमिगत वीज वाहिन्या घालपा खातीर आनी तेजे कनेक्शन जॉयंट मारपा खातीर जो खड्डो रस्त्यार खोदलेलो तेका तो कितले दीस जालो खड्डो खोदून दवरिल्लो। राती एक वायट घटना घडली ती जेन्ना तो जांबोली मोले जांबोलीचो एक रहिवासी त्या मार्गान वयतालो। फुडल्याच्या गाडयेन तेका कांय कळना तिणें डायरेक्ट स्कूटर आपली त्या खड्ड्यान पडली आनी तेका तकलेक मार लागलो। तकलेक मार लागलो तेका जेन्ना हॉस्पिटलान व्हरताले तेन्ना बांबोळी ओल्ड गोवा पावपा तेका मरण आयलें। आनी ही जे आसा जो खड्डो खोदलेलो तो कॉन्ट्रॅक्टरान सकाळ फुडें येवन 5:30 ते 6 वरांचेर हो खड्डो पुरयलो आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर गेल्लो आसा। पूण जेन्ना हे लोक सगळे आतां जमले लोकांनी संबंदीत अधिकारी आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा तेका हांगा घटनास्थळी हाड त्या स्पॉटा कडेन हाड म्हणून तेच्या लोकांनी मागणी केली। पूण अजून पर्यंत ते दोगांय कोणूच पावले ना आनी संबंदीत खात्याचे अधिकारी थंय पावले ना। पुलीस थंय आसा, लोक थंय संतापलेले आसा। तेन्ना लोकांची मागणी आसा की जे तो एक विवाहीत आसलो तेका 3 भुरगीं आसा जाल्यार तेजे मरण आयल्या तेंचे संवसार उदोस जाल्लो आसा तेन्ना तांकां कितें तरी नुकसान भरपाय दिवची लोकांची मागणी आसा। आनी जे खड्डे खोदून दवरिल्ल्या ते सगळे खड्डे हांगा पुरोवचे जाता तितले बेगीन पुरोवचे अशें तेंच्या लोकांची मागणी आसा। गोमंतक TV खातीर मोलेच्या एकनाथ केळेकर।